पारवे तांच्या गटारा वयल्यान उडली पाचव्या सरोपाच्या वाटांनी आमच्या अंगणांत आजुनी आसल्या पिसांचो उडास करून वणटीचेर तांच्या आवाजाची सावळी। घर उजवाडान भरलें पूण स्वप्नां व्हडलींशीं जालीं। त्या पयसुल्या देशांनी वचूंक वाटेर भायर सरले। आमचें मळब आजुनी तशेंच आसा पूण भावांक सोदपाक ते भायर सरल्यात। पारवे तांच्या गटारा वयल्यान उडली पाचव्या सरोपाच्या वाटांनी आमच्या अंगणांत आजुनी आसल्या पिसांचो उडास करून वणटीचेर तांच्या आवाजाची सावळी। गळो रितो पूण प्रार्थनेन भरलें परत येवच्या वाऱ्यांनी कोराटिल्लें नांव। पारवे गेले पूण नातें मोडलें नात। घरांत परत येवचो मार्ग आजुनी उक्तो आसा। पारवे तांच्या गटारा वयल्यान उडली पाचव्या सरोपाच्या वाट्यांनी आमच्या अंगणांत आजुनी आसल्या पिसांचो उडास करून वणटीचेर तांच्या आवाजाची सावळी।